जे कलेचे डेरिंग असता मोठे काम कशें करपाचे ते हांगान एकदा डेरिंग हाडले थंयसून वचप आनी आतां खुबशे मोठे गणपती जावं बाकीचे स्टॅच्यू एक खंय तरी भंय हो हांगान दिसना की मोठे काम यो आमी ते एक्सेप्ट करता आनी करूनय दिता. उमाकांत, ही तुमची चित्रशाळा खूप जुनी, म्हाका दिसता 150 वर्षाची जावंक शकता. आणि आता तुवें गणेश मुर्त्या बरोबरच वेगवेगळे स्टॅच्यू करता, तितून वेगवेगळे स्टॅच्यू पळयला आमी. हालींच तुवें आमचो शिवोले हांगासर स्वामी समर्थाचो मोठो स्टॅच्यू केला. ताचे पयलीं हांगासर आमचो डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराचो स्टॅच्यू केला, तुवें परशुरामाचो स्टॅच्यू केला, विवेकानंद, सरस्वती अशे वेगवेगळे स्टॅच्यू केला. हेचे तुवें गायडन्स खंयच्यान घेतले? पयलीं गणपतीचे जी आमची सुरवात जाल्ली हे शिक्षण म्हाका म्हाज्या आजो बाबा पोके आनी म्हाजे बाबा तुकाराम पोके काका हेंच्या कडसून म्हाका ही सगळी ही कला शिवली शिकपाक मेळ्ळी गणपतीची. तेच्या उपरांत ही करता करता खूब जाणांची आवड म्हणजे प्रत्येकाक दिसतालें की उमाकांता कडसूनच गणपती व्हरपाक जाय आपल्याक आनी अशें करून खंय तरी सार्वजनीक गणपती सुद्दां येवपाक लागले. पूण सार्वजनीक गणपती ज्या करपाक जाय जाल्यार ताका खुबशी म्हायती जाय, म्हणजे गणपती कसो सांगाडो कसो हें करप, तेची फावंडेशन कशें घालप, कसो उबो करप. तेच्या खातीर मुंबय वचून जो प्रसिद्ध मुर्तीकार सतीश वलीवाडकर तेचे कडेन सगळे गायडन्स घेतले. जे मोठे मुर्ते कशे तयार करप, हातीचे मुर्ते तशे कशे तयार करप, हे सगळे म्हाका थंयसून शिकपाक मेळ्ळे. आनी ते थंय शिकून येयल्या उपरांत म्हाका हयसर खुबसो फायदो जालो की आतां खंयची केदी मुर्ती येवं की कोणी कशी मुर्ती सांगो कसले हस्तकलेसून ती आमी हयसर ना खंयच्याच एका गणेश भक्ताक म्हणना खंयच्याच मंडळाक म्हणना आमी ती तयार करून दिता आमच्या चित्रशाळेन. थंय आतां मुंबय तूं कितले दीस गायडन्स घेतलेले? जवळ जवळ आतां जाली म्हाका, आतां तर खुबशे जबाबदारी वाडले कामाचे म्हणटा आतां वचोंक मेळना. एक 2-3 वर्सां हांवें थंयसर म्हाजो टायम दिलो मुंबयक, म्हणजे म्हाका जसो टायम मेळटा तसो तेंचे कडेन वचून शिकोवन आनी खंय तरी जे कलेचे डेरिंग असता मोठे काम कशें करपाचे ते हांगान एकदा डेरिंग हाडले थंयसून वचप आनी आतां खुबशे मोठे गणपती जावं बाकीचे स्टॅच्यू एक खंय तरी भंय हो हांगान दिसना की कितके मोठे काम यो आमी ते एक्सेप्ट करता आनी करूनय दिता. आता तुवें जो हालींच केला पळय स्वामी समर्थाची मूर्ती, ही सगळ्यात व्हडली मूर्ती दिसता की हेचे पळय आनी कसली मूर्ती केल्ली तुवें? ना, कशें आसलें की पयलीं आमी खुबशे मुर्ते केले, जशें तुमी सांगले की आंबेडकर जावं डॉक्टर आंबेडकर तशें परशुरामाची आनी इतर गोंयान खुबश्या भागान आमी मुर्ते बसयल्या. पूण आंबेडकराची सुद्दां आमी मुर्ती बसयल्ली ती एक 13-14 फूट आसली. पूण हे आमकां अशें आसलें की खंय तरी जेन्ना तेंची कमिटीचे आमकां येयले की अशी अशी मुर्ती तयार करपाक जाय, जेन्ना ते म्हणपाक लागले खंय तरी मातशी व्हडलीच जावपाक जाय मुर्ती आमकां, जेणे करून ती भायर आसतली आनी एट्रॅक्शन जावपाक जाय बरें. म्हणटकच आमी अशें डिसायड केलें की ती बेस धरून आमी ती मुर्ती 21 फूट करया असो आमी निर्णय घेतलो. आनी ती आमी हालींच आमच्या गुरू पौर्णिमेक ती मुर्ती बऱ्यापैकी तयार करून आमी थंयसर बसयल्ली आसा स्थापनाली. आणि म्हाका सांगा, आता हे ज्यो मूर्त्यो तुम्ही वेगवेगळ्या पद्धतीच्यो मूर्त्यो करतात आणि बाजारानूय व्हडा प्रमाणात प्लास्टर ऑफ पॅरिसच्यो मूर्ती येता. त्या प्लास्टर ऑफ पॅरिसच्या मूर्तींच्यो म्हणजे जे आमचे चिकण मातयेच्यो मूर्त्यो करतात त्या मूर्तीकारांचेर हाचो परिणाम जाता? परिणाम जसो जाल्लोच आसा. आतां कितकीच वर्सां जाल्ली हे कोणूय हाडून हे धंदो घेवन बसले. कशें आसता, कले कडेन एक धंद्याच्या वेव्हारान भोवंक जायना प्रत्येक कलाकारान. एक पयलीं तेणी आपली कला दाखोवपाचो प्रयत्न करपाक जाय. आतां तुजी कला पयलीं हातीन आसपाक जाय, तूं कलाकार म्हणून एक नांव तुजें आसपाक जाय. आतां कशें आहा की प्रत्येक जाण म्हणटा हे 2 म्हयने आतां तशें जशी पावसान ही अळमी रुजता जाता थोडे 2 म्हयन्याकूच, तशें कलाकार खंयचे नवीन हेच आसता. एक कलाकारूच न्हू, ते धंदेकारूच म्हटले आतां. ते खंयसून तरी गणपती हाडटाना हांगर खंय तरी शॉप घेतात आनी विकतात आनी मागीर खंय तेंचें नांवच नासता चवथ जाल्या उपरांत. आनी आमी जाणा की आतां प्रत्येक गणेश भक्तांची सुद्दां जबाबदारी आसा की तेंच्यांनी जेन्ना आपली मुर्ती ऑर्डर करता तेंच्यांनी अशें डिसिजन घेवपाक जाय आपली मुर्ती जी आमी आपूण ऑर्डर करता ती मातयेचीच आसपाक जाय. आमच्या पंतप्रधानान सुद्दां सांगलें की नरेंद्र मोदीन की ह्या वर्सा तुमी मातयेचेच गणपतीचें पूजन करपाक जाय. जशें आमच्या CMान सुद्दां सांगलां डॉक्टर प्रमोद सावंतान की तुमी
जे POPचे गणपती घेवंक वयतात ते तुमी घेवंक वचो नाका. आमचे मातयेचेच गणपती घेवपाक जाय, मातयेचेच गणपती पुजन करूंक जाय. आनी आमी जाणा की जेन्ना शास्त्र अशें म्हणटा की पुजन हे मातयेचेच आसपाक जाय. जे पुजारी सुद्दां आसा आमचे, जे पुजा करतात आमच्या प्रत्येक चतुर्थीक येतात, तेंच्यांनी सुद्दां प्रत्येक गणेश भक्ता कडेन मॅसेज पावोवपाक जाय की जेन्ना तुमी पुजन करतात ती मुर्ती मातयेचीच आसपाक जाय. आनी आतां जाणा आमी जर तुजी मुर्ती जर शास्त्रांत ना, खूब जाण बरी बरी भजनां करतात, कोण घुमटा आरती हाडटा, बरो बरो नेत दाखयता, कोण पुजा बांदता, हे सगळें मान्यच जावचें ना. कशें जातलें मान्य जर तुजी मुर्तीच शास्त्रांत ना? हे बाकीचे तुमी सगळे जे प्रोग्राम करतात ते कांयच फायदो ना. ते तुमी करून कितके बरे केले तरी तुमचे ते पावन जावचें ना. जो गणपतीची मुर्ती आसता ही पावन करून घेवच शकना. कित्याक शास्त्रांत अशें म्हणटा की जी मुर्ती आसता पुजेची ही मातयेचीच आसपाक जाय. अशें ना की ती तुम्ही ल्हान पुजा की व्हडली पुजा आपल्याक जाता ती पुजू शकता, पूण पुजेची ही मुर्ती आसता ही आपली मातयेचीच आसपाक जाय. आमचे दिग्गज असे मूर्तिकार असले जाणटे आणि जाणकार ते मातयेचेच मूर्त्यो करताले, पण ते मूर्तिकार केन्ना असे साधा समुद्रापर्यंत म्हणजे विदेशान आपली कला तेंनी पावयली ना. पूण एक संधी म्हाका दिसता मोरजेसून म्हाका दिसता तूं पयलोच म्हणजे फॉरेनाक सुद्दां वचून तांकां कला कशी तुका संधी मेळ्ळी आणि कितें कोणा कडल्यान ती प्रेरणा घेतल्या तुवें? सगळ्यात पयलीं कशें आसलें की म्हाका जेन्ना कसलें काम आसूं, आतां मुर्ती सुद्दां जा आनी खंयसर एग्जिबिशन आसो, कितके चॅलेंज आसो, कितके टफ आसो वचपाक जा, टायमाचो सुद्दां हें आसो की ते आमी चॅलेंज एक्सेप्ट करता. म्हणजे संदी खंयची मेळटा ती ही सोडिना. हे सगळे पळोवन आतां पळोवंक गेल्यार खुबशीं एग्जिबिशनां जातात, म्हाका थंयसर वच म्हणटात, जेणे करून आपलो खंय तरी एक परफॉर्मन्स जाय आसता. म्हणजे कला ही दाखोवपाक जाय आसता पयलीं. ही आमी काम केलां. म्हणजे आमची कला कितें आहा ती अख्ख्या गोंयभर दाखयली, जी आमची डिपार्टमेंटा कडेन सुद्दां खबर आसा की उमाकांत करूं शकता. हे पळोवन सगळे तेंच्यांनी म्हाका जेन्ना फाटल्या वर्सा पोर्तुगालाक एग्जिबिशन आसलें, म्हणजे आमच्या डिपार्टमेंट हँडीक्राफ्ट टेक्स्टायल अँड कॉयर तेंच्यांनी असो निर्णय घेतलो की उमाकांताकूच धाडपाक जाय. तेच्या फाटलें कारण की तेणी आमची खुबशीं एग्जिबिशनां गोंयांत अटेंड केल्या आनी खूब थंय भाग घेतला जावं आनी गणपती सुद्दां आमी खूब जास्ती प्रमाणांत करता. हे सगळे पळोवन म्हाका तेंच्यांनी पोर्तुगालाक वचपाक एक संदी दिली आनी थंयसर एक जवळ जवळ 6 दीस म्हाजें एग्जिबिशन आसलें आनी थंय बऱ्यापैकी आमी तांकां मातयेचें काम दाखयलें. आता म्हाका सांगा तुमच्या ह्या गणेश मूर्तीच्या चित्रशाळेत कोण कोण तुमकां गायडन्स करता? आता पळयता आमी काही भुरगे तुमचे कडेन शिकपाक येता, तांकां कशें तूं टायम दिता शिकोवपाक? आतां पळोवंक गेल्यार आमच्या हे काम म्हणटकूच अशें की हो वेव्हार म्हणून ना, हे आमचो फॅमिलीन जे पयलीं आमचें ट्रेडिशन सांबाळ्ळा म्हणूनच आमी हे मातयेचे आमी सुद्दां हाडून POPचे आतां खुबशे येतात मागणे आमकां हांगर, पूण आमी ते नाका, आमकां करपाक नाका POP. जी आमची जाणट्यांनी आमच्या ही कला स्टार्ट केल्ली हीच आमकां फुडें व्हरपाक जाय आनी खंय तरी ही माती आसा ही जिवंत उरपाक जाय. हेच्या फुडल्या जनरेशनाक कळपाक जाय की पयलीं हे मातयेचे गणपती करताले. नाजाल्यार काय जातलें की आतां फुडल्या पिळगेक अशें दिसतलें की ना हे सगळे कोल्हापूरसूनच येतात आनी हांगर गणपती विकपाक दवरता. हे जावपाक जायना. हेच्या फाटल्यान पळोवंक गेल्यार आमची फॅमिली सगळी, आमचे भाव चुलत भाव हे सगळे हे कामान आसतात. जसो तांकां टायम मेळटा ते हांगर येतात. आनी अशें सुद्दां आमच्या गांवांतले भुरगे जावं गांवा भायले भुरगे तांकां आवड आसात ते हांगर येतात. आनी आतां पळोवंक गेल्यार खूब वर्सां जालीं ते हांगर येतात, काम शिकतात आनी ते बऱ्यापैकी काम करतात. की अशें ना की तांकां खंयचें काम कळना. जावं फिनिशींग जावं, पेंटींग जावं मुर्ती सासो भरप, हे सगळें काम दोळ्या समोर आसलें म्हणटकच तांकां ते काम करून करून शिकोवन घेतलें तेंचे आनी बऱ्यापैकी भुरगे काम करतात. आता आमी पळयता एखाद्या कलाकाराचो जो वारसो आसता पळय, वारस रुपान मागीर तो चेडो आसूं किंवा चली आसूं, ते वारसा रुपान ती कला चलयता. आता तुम्ही आज्या कडल्यान मागीर बाबा कडल्यान कला घेतली, आता तुजी कला तुजो पिक्यानूय चलयता, हितून तो जातलो फुडें असो? हय जाता. आमचे ल्हानपण कशें गेलें की आमी स्कुलान वचोन शाळेन वचोन खंय तरी आमच्या शाळेनूय मातयेनूय लक्ष दिलो त्या टायमार. आनी कशें आसलें की ल्हान ल्हान गणपती करप, थोडे थोडे ल्हान ल्हान पेंटींग खंय बारीक सारीक अशें, जेणे करून अशें ना की ती कला फॅमिलीन आसली म्हणून आपलेर येता, ती आपल्याक घेवपाक कळपाक जाय. जेणे करून आतां म्हाजो चेडो सुद्दां तेणी हांगर शाळेन येता, खंय खंय ल्हान दोळ्या समोर काम सगळें दिसता, सासो कसो भरप, जरी ल्हान आसलो तरी तेच्या दोळ्या समोर सगळें काम वयताय. आनी कशें गणपती सासो भरप, कशें हाताची कय करप, हे सगळें तांकां नजरे समोर गेल्या उपरांत तो खंय तरी भंय आसता कलेचो, हो सायटीक वयता. आनी एक
काम करपाची डॅरिंग येता म्हणून तो सुद्दां आतां एक 2-3 वरां आसता चित्रशाळेंत. आनी कलेचो आवड आसता ती आनी कला घेवप आसता ती होच टायम आसता ल्हानपणां. जर एखाद्रो एक 20 वर्सां जावन मगे फुडें वचत ताका तूं एक कला शीक जाल्यार ती शक्य ना. म्हणजे ल्हानपणा पासून जो कला घेता तो फुडें कलाकारच जातलो, हेच्या भायर तो दुसऱ्या क्षेत्रांत वचूंक शकना. आता आम्ही पळयता हे गणपती हे सिजनेबल सिजनाकूच करतात आणि तू वेगवेगळे स्टॅच्यू करता. तुका स्टॅच्यू असे कितले करचे पडटा समजा वर्साक बी? तशें पळोवंक गेल्यार आमकां खुबशीं कामां येता. आतां सुद्दां कामां आसात पूण गणपतीच्या कामा खातीर आमी सगळीं कामां सायटीक दवरता. जी आमची सुरवात जाल्या, जी आमी स्टॅच्यू पर्यंत पावल्या, मोठे आतां 21 फूट स्टॅच्यू बसयला, ती स्टॅच्यूची सुद्दां आमी जर करपाक आनी कारण गणपतीच आसा, गणपतीन आमी सुरवात केल्ली आसा म्हणून आमी गणपतीचें काम आसा हे सांडून दुसरें काम खंयचेंच करूं शकना. म्हणून आमी सगळ्यान पयलीं गणपतीक आमी आमचो 3 म्हयने गणपती करपाक टायम दितात आनी बाकीच्या टायमार आमी खुबशे स्टॅच्यू आतां सुद्दां खुबशे ऑर्डरी आसा आमकां, जेणे करून आमी खूब थंय बसयला, जे स्टॅच्यू बसयला थंय खंय तरी आमी आमचें नांव दवरलां. अशें न्ही की पयशे दिता आनी आमी करून दिता जालें काम सोंपलें अशें ना. पूण प्रत्येकाक आतां आमी स्वामी समर्थ सुद्दां बसयला, जी 21 फुटाची मुर्ती, खंय तरी आमचें नांव येता थंयसर. हे येवपाक जाय कलाकारांचे. अशें ना की वेव्हार म्हणून करप अशें ना. ते आतां खूब जाण म्हणटात, हांगर आमच्या जो शाळेन येता तो म्हणटा तुजी मुर्ती बरी जाली. हे आयकून आमकां खंय तरी आमकां फुडल्या वाटचालीक आमच्या आतां 21 फूट केले हे लोकांचे व्ह्यूज आयकून आमकां अशें डॅरिंग येता की आतां हेच्या फुडें सुद्दां 50 फूट सुद्दां मुर्तीची ऑर्डर येत जाल्यार आमी करूं शकता. हस्तकला महामंडळाचे जे चेअरमॅन आहा आणि पेडणेचे आमदार प्रवीण आर्लेकर, मागीर तुम्ही खासा भेट आमचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांची घेतल्या, तांकां मेमोरंडम दिला आणि प्लास्टर ऑफ पॅरिसचेर खंय तरी निर्बंध येवचो अशें तुमची मागणी आसा. तुमकां कितें दिसता, तेचेर खंय तरी निर्बंध येतले काय फाटले फाटी ते परत कितें म्हाज्या मागले जातले? आतां पळोवंक गेल्यार आमच्या गोंयांत ऑलरेडी गणपती POPचे येयल्ले आसात. आतां आमच्या मोरजेसूनच सुरवात करी जाल्यार हयसून पळयत जाल्यार खुबश्या हयसून आमच्या मोरजेंतल्या खुबश्या शाळेंनी आहात. म्हणजे आनी पेडण्या भागांत तर सगळ्याक गणपती आहात, जे आमचे महाराष्ट्रा बॉर्डर आसात, खुबश्या लोकांनी गणपती हाडल्यात. फाटल्या फावटी सुद्दां आमच्या गव्हर्मेंटान बरें काम केल्लें की एका सायडीन पळोवंक गेल्यार POPचे गणपती करूंक जायना म्हणून तेंच्यांनी माती मळपाचें मशीन दिलां. सबसिडी 100 रुपया आहली ती डबल केली. त्याच्या फाटल्यान आमचो चेअरमॅन, हँडिक्राफ्ट चेअरमॅन सर प्रवीण आर्लेकर आनी आमचो CM हेंच्यांनी खरेंच बरें काम केल्लें की तेंचें अशें म्हणणें की मातयेचे गणपती जास्तीत जास्त तयार जावपा म्हणून तेंचो फूल सपोर्ट आहा आमच्या गोवा गव्हर्मेंटा कडसून. पूण एके सायडीन पळयत जाल्यार POPचे गणपती फाटल्या फावटी आतां CM सुद्दां हे म्हणटा की आपूण पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक स्ट्रिक्टली सांगलां की तुमी स्ट्रिक्टली एक्शन घेवपाक जाय. पूण हे खंय तरी फॉर्मेलिटी करता म्हणून सांगूं शकता. आतां पळोवंक गेल्यार फाटल्या वर्साय तेंच्यांनी आमच्या सायडच्या भागान खुबशे सील केले, जी शॉपां आहली ती सील केले आनी खंय तरी दुसरे दिसा हेंच्यांनी फाटल्या दारांसून ते विकपाक दिले. हे पळोवंक गेल्यार कायद्यान बसना. आतां हांव इतकी सांगूंक सोदता आमच्या गोवा गव्हर्मेंटाक, तुमी फॉर्मेलिटी म्हणून करूं नाका ती. म्हणजे तुमी एक अशें की करूंक जाय म्हणून करूं नाका. स्ट्रिक्टली जो विकता तेचेर स्ट्रिक्टली एक्शन जावपाक जाय. खंय तरी ताका फायन सुद्दां पडपाक जाय आनी हेच्या फुडें ताका विकपाक ते डॅरिंग येवपाक जायना की आपूण आतां पोरू जेंच्यांनी विकल्या तेंच्यांनी फाटल्या दारान गणपती विकले POPचे हाडून. आतां ह्या वर्सा ते म्हणटा पोरू सारके आमकां काय भंय ना म्हणटा ते, आमी फाटल्यान विकूं शकता. ह्या वर्साय तेंच्यांनी गणपती हाडले. आतां पळोवंक गेल्यार चवथीक 1 म्हयनोच उरला. आतां आजून काय कोणाची खंयसर आमच्या पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक आजून खंयच एक्शन घेवंक ना. लास्टाक मागीर कितें करतले, लास्टाक एक 8 दीस आसतना ते अशे बेश्टे शाळेंनी विजीट दितले, एक दाखोवपाक फॉर्मेलिटी 1-2 पेपरार दितले. चेक पोस्टर सुद्दां फाटल्या फावटी आमी जाणा की व्हडले गाडये तेंच्यांनी आडयल्ले, पोलीस स्टेशनार व्हेल्ले सुद्दां तेंच्यांनी तेच केले. खाली दुसरे दिसा न्यूजार येयले की गाडी आडयले, तांकां फायन घातली. पूण ते गणपती काडून ते गणपतीकारांक तेंच्यांनी दिले. अशें जावपाक जायना. जेणे करून प्रत्येक आमचे कलाकार आसात तेंच्यांनी मातयेचेच गणपती घडोवपाक जाय. आनी हे जे वेव्हार करून बसल्यात, गणपतीचो बिझनस करून बसल्यात. आतां पळोवंक गेल्यार आमच्या भुरगेपणान सगळे गणपती तर मातयेचेच जाताले. आतां अशें म्हणटात की इतके गणपती जावं शकना म्हणटात थोडे. कित्याक जावं शकना? जावं शकता.
हे बंद जावपाक जाय. प्रत्येकाचेर जबाबदारी पडटली की आपल्या ह्या वर्सा इतले टार्गेट आसा, अमके गणपती करचेच पडटले. आतां फाटल्या वर्सा सुद्दां आमचे कलाकार हे POPचे विकतात ते कितें म्हणटाले, ना आमकां मान्य आसा म्हणटाले ते की मातयेचे आमीय करता, पूण ह्या वर्सा तुमी पयलीं डिक्लेअर करपाक जाय आसले. पूण ते सगळे आतां फाटल्या वर्सा खबर आसा तांकां गव्हर्मेंटान खंय तरी एक्शन घेतली, पूण तरी सुद्दां ह्या वर्सा तेंच्यांनी विकपाक हाडले. पूण हांव इतकें सांगूंक सोदता आमच्या गोवा गव्हर्मेंटाक आनी पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड खंय तरी स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाक जाय. आनी हांकां जे गणपती हाडून विकता हे हांकां हेच्या फुडें दिसोकूच जायना की आपूण फुडल्या वर्सा हाडटलो. तेंचेर सुद्दां कारवाई जावपाक जाय. खंय तरी 8 दीस जेल सुद्दां पडपाक जाय तांकां, असो कायदो काडपाक जाय. त्या शिवाय जे धंदे करून बासल्या ते सुदारचे ना, अशी म्हाजी रिक्वेस्ट आहा की आमच्या गोवा गव्हर्मेंटाक. सांगा तुम्ही, जशी ज्या पद्धतीने तुम्ही स्वामी समर्थाची मूर्ती केल्या, तशी छत्रपती शिवाजी महाराजांची मूर्ती केल्या. मूर्ती करताना काय अडचणी असतात? समज छत्रपती शिवाजी महाराज आणि संतांची करताना किती फरक? अडचण अशी ना, कसली मूर्ती आहा जाल्यार आपल्याक पयलीं ते सगळे कलेचें शिक्षण जाय सगळ्यान पयलीं. आतां तुका आमकां कलेची म्हायतीच ना आनी कोणी ऑर्डर दिली दर एक मूर्ती करपाक आनी आपूण करता म्हणल्यार ती जावंक शकना. म्हणून प्रत्येक कलाकाराक मातयेचो सगळ्यान पयलीं अनुभव जाय. परत ताका सांगाडो, आर्मिचर, म्हणजे थोडीशी स्टडी जाय ताका, म्हणजे आपल्या आंगान जाय. आनी जेव्हा तुका ही स्टडी आसा तेव्हाच ही कामां आमी व्हडली करूं शकता. आनी मोठी कामां करप ताका खुबशे चॅलेंजींग आसता. आतां जेव्हा भायर मोठे स्टॅच्यू लागतात ताका वाऱ्याचो, निब्राचो, पावसाचो हे सगळे गोश्टी बघूनच तो ताका तितको एक्सपिरियन्स जाय पडटा. आतां आमी सुद्दां आमच्या कलेन खंय चुका जावं शकता की खंय तरी मातशें, पूण कलाकार हो केव्हा परफेक्ट जायना, म्हणजे तो सदींच शिकत आसता. आतां सुद्दां खंय तरी आमी मुर्ते बसयता, खंय तरी चूक जावं शकता आमचे कडेन, पूण हेच्या फुडली जी मुर्ती घडयतात त्या मुर्तेन आमी ती चूक आसता ती आमी सुदारपाचे प्रयत्न करता. आनी सदींच हे काम आसता, हे कलाकार म्हणटकच तो शिकत रावता आनी फुडें करीत रावता. आता म्हाका सांग, एखादो जर संत म्हणजे स्वामी समर्थाची मूर्ती केली, छत्रपती शिवाजीचे मूर्ती केली, यांची चित्रां वेगवेगळ्या ठिकाणी उपलब्ध जातात, कशी पळोवन ती आकारान करूं येता. पूण तुमी जेन्ना हांगासर आमचो पयलो जो पेडण्याचो पयलो मोगोचो आमदार आशिल्लो आमचो आबा उर्फ काशीनाथ शिडगांवकर हांचो एका फोटो पळोवन तुमी तो स्टॅच्यू केला, तेचे काय करताना तुमकां कशा पद्धतीची अडचणी आनी कितें कोणा कडल्यान म्हाका गायडन्स घेतले तुमी? अडचणी अशी जास्ती येवंक ना, पूण तेचे आमकां फोटोज मेळ्ळले जेन्ना आमी स्टॅच्यू सुरवात केल्लो तेव्हा. पूण फोटोज खंय तरी जुने आसले आनी जेन्ना हय तयार करी आमी मूर्ती त्या खूब जाण हे विजीट करताले, ते विचारताले तूं कोणाची मूर्ती करता. बघा आमी तांकां आमचें उत्तर आसतालें की आमचो पयलो आमदार तशें. आनी त्याच्या उपरांत खूब जाण म्हणटाले तो दिसपाक असो आसलो, तेचे चलप अशें आसले. हेचे वयसून आमकां थोडीशी आनीक म्हायती मेळ्ळी. जे आमच्या गांवांतले जे ताका जाणा आसले ते सांगपाक लागले तो चलपाची तेची स्टायल कशी आसली, तेचे चेहरो कसो आसलो. हेचे वयसूनय आमकां थोडीशी म्हायती मेळ्ळी. ते अशें म्हणटाले की ताचो तोंड अमके सारके दिसा आसले, तें चलप अमके सारकें आसलें. म्हणून म्हणटकच तेंचे खंय तरी आयडिया, म्हणजे तांकां पयल्या उपरांत हो फोटो पयल्या उपरांत म्हणजे खंय तरी सगळे आयडिया घेवन तशी हे करून आमी ती मूर्ती तयार केली आनी ती बऱ्यापैकी तयार जाली. आनी आमकां खरोच एक बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो त्या मूर्ती बसयल्या उपरांत. खंय तरी आमच्या पयल्या आमदाराचे एक खंय तरी हांगा हे उरली की कोणाक खबरच नसलें आनी ती सुद्दां आमच्या हातीन घडली. खूब आमकां अभिमान आसा. थँक्यू. आता म्हाका सांगा, तुमचे कडेन वर्साक कितले हे मूर्ती जाता आनी पयलीं जेन्ना बाबाची चित्रशाळा आसली पळय तेन्ना कितले जाताले? पयलीं आमी ल्हानपणांत जाणा आसले की आमच्या मोरजेन म्हटले कोणी आमचीच चित्रशाळेन खुबशे गणपती जाताले. जर आतां सुद्दां कोणूय विजीट करूं ते सांगताले आमच्या पयलीं सुद्दां ते अशें म्हणटाले की जर हयसर आमच्या चित्रशाळेन 200 जर गणपती आसत जाल्यार 100 तरी चित्रां आसतालीं जी सगळी शिवोले भागान वयताली आनी ते सुद्दां खूब चॅलेंजींग त्या टायमार आसले. ते अशें सांगताले की खंय तरी आमच्या खेणीर भागान होडये हाडटाले आनी होडयेसून चित्रां व्हरताले. म्हणजे आमचे घर, आमची चित्रशाळा आसली ती गणपती आनी चित्र. जेव्हा आतां खंय तरी फायबरचे देखावे येयले जावं थर्माकोलचे, पूण त्या टायमार हे सगळे नसले, मातयेचेच आसले. आनी पयलीं सुद्दां खूब गणपती करी. आमी आतां सुद्दां गणपती जे आमची गणपती वर्सां करता, पूण अशें न्ही की आमकां जावचें ना, कमी करया अशें ना. प्रत्येक गणेश भक्ताचे आमी ऑर्डर घेता आनी खुबशे गणपती तयार करता. आमचे जितके आमी घडोवंक शकता
तितके आमी घडोवन आमच्या गणेश भक्तांक दिता. तरी अंदाज कितले अंदू कितले आहा? अंदू जवळ जवळ आमकां 250 गणपती तरी आहात मातयेचे. त्या भायर आमकां खुबशे आमचे अजुनूय ऑर्डरी येतात, पूण खंय तरी टायमाचो पिरियड आसता म्हणटकच आमी एक जुलय पर्यंत आमी गणेश भक्तांची ऑर्डर घेतात, त्याच्या उपरांत जास्ती घेयना. पूण मागणी खूब आसतात की मातयेचोच जाय. आतां सुद्दां प्रत्येक गणेश भक्ताक कळ्ळें की आमचे हे बाजारांनी विकतात ते शाडू माती म्हणून एक फ्रॉड विकतात गणपती. जे POPचे गणपती असतात ते शाडू माती म्हणून विकतात. हे गणेश भक्तांक सुद्दां आतां कळोन येयलें की हे गणपती हाडप न्हू, हे पुजाप न्हू. आनी आतां खूब जाणांक दिसता की आपलो गणपती मातयेचोच आसपाचो आनी आमकां खुबशे मागणे येतात. तुम्ही ज्यो मूर्त्यो करतात पळय त्या पद्दतीन तुमकां गेल्या हेका कला अकादमीन एक हे आसले पळय वेगळेच कितें तरी चित्रां करप, तेतूनय तुमकां खंय तरी बक्षीस मेळयलें. आनी हालींच तुमकां कला आनी संस्कृती खात्याचो युवा सृजन पुरस्कार मेळ्ळो. कितें सांगूंक सोदता तेचेर? आतां ह्या वर्सात आमकां आमचे डिपार्टमेंट ऑफ आर्ट एंड कल्चर तेंच्यांनी आमकां डिक्लेअर केला की युवा सृजन पुरस्कार हो आसा तो ह्या फावटी म्हाका दिलो जो मुर्ती कले खातीर. आनी हेच्या फाटसून सांगूंक सोदता की हे पुरस्कार जो म्हाका मेळ्ळा सगळ्यान पयलीं गणपतीचो आशिर्वाद. जी गणपतीची आमी सेवा करता एका तरेची ही आमी सोडूंक ना अजून पासून. आतां जवळ जवळ म्हाज्या जबाबदारी 20 वर्सां म्हाजें काम चालू आसा की हे गणपती तयार करपाचे. आनी दुसरें म्हटल्यार म्हाका जे संदी मेळ्ळे जे खंय खंय एग्जिबिशनां खंयसरूय आसूं एग्जिबिशन. आतां तुमी सांगले तशें आमी पोर्तुगालाक सुद्दां अशें ना की पोर्तुगालाक वचपाक म्हाका भंय दिसता देशा भायर अशें ना, पूण सगळी चॅलेंज एक्सेप्ट केले. आमच्या गोंयांत खूब ते एग्जिबिशन केले. आनी तिसरें म्हटल्यार सगळ्या लोकांचो आशिर्वाद. जे खूब जाण म्हणटाले की तुज्या कले फाटल्यान तुज्या मेहनती फाटल्यान तुका खंय तरी एवॉर्ड मेळपाक जाय आसलो अशें प्रत्येक जाण म्हणटाले. म्हणून जे लोकांचे सुद्दां आशिर्वाद आसले म्हाज्या फाटसून. आनी ह्या फावटी म्हाका डिक्लेअर केलो, खूब बरें दिसलें. आनी पुरस्कार मेळ्ळो म्हणटकच एक खंय तरी आनीक प्रेरणा मेळटा की कलाकार आपली कला आसा ही आनीक फुडें ताका अशें दिसता की आनीक फुडें तो आनीक बरी कला दाखोवंक शकता. म्हणून तरी खंय तरी आमकांय बरें दिसलें. म्हाजें नांव येयलें तशें आमच्या मोरजेचें नांव येयलें, आमच्या पेडण्याचें नांव फुडें सरलें. म्हणटकच आमची ही मेहनत आसा ही कला आसा ही आमी चालूच दवरतले. आता म्हाका सांगा तुमकां ज्या पद्दतीने हे पुरस्कार बी मेळतात जबाबदारी वाडटात. तुम्ही गणपतीचे मूर्ती करा पण कार्निवल असो किंवा शिगमोत्सव असो थंय वेगवेगळे चित्र जिवंत चित्ररथ करतात. मागीर तुमचो जो भाव एक पुलीस म्हणजे गृह खात्यान आसा तो वेगवेगळे वेशभूषा करता आणि पहिलं बक्षीस मेळतात. हे कशें तुम्ही सगळे ॲडजस्ट करतात? कार्निवलाक भाग घेवपाक आमचें कारण इतलेंच की शिगम्यांक कार्निवलाक की जेन्ना पयलो आमचो आमदार जीत आरोलकर तेणेन सुरवात केल्ली तेन्ना तो आमचो ट्युरिजमाचो डायरेक्टर आसलो तेन्ना आमच्या मोरजेन तेणी पयलींच फावट कार्निवल हाडलेलो की खंय तरी तेणी एक खरेंच बरें काम केल्लें की आमच्या मोरजेन तेणी कार्निवल हाडलो. जेणे करून जेन्ना अशे मोठे प्रोग्राम येता इव्हेंट येता अशे तेन्ना खंय तरी आमचे कलाकार आसात तांकां भाग घेवपाक एक संदी मेळटा. तेन्ना आमी पयलींच थंयसर भाग घेतलो तेन्ना आमचे कडेन खंयच बजेट नासलो कितें नासलें पूण आमी खंय तरी एक 20 भुरग्यांक फुडें काडून भाग घेतल्यार आमकां खंय तरी कॉन्सलेशन प्रायज मेळ्ळेलो. तेच्या उपरांत आमकां खंय तरी एक कॉन्फिडन्स येयलो आमी स्टेट लेवलीक सुद्दां आमी परफॉर्मन्स करूं शकता. आनी आमच्या मोरजे भागांत जावं आमच्या पेडण्यान जायते कलाकार आसात तांकां खंय तरी तेंच्या आंगान कला आसा आनी पूण तांकां खंय तरी परफॉर्मन्स करपाक चान्स मेळना जावं आतां नाटकान जावं आनी खंय तरी. आनी आमी निवड सुद्दां अशी केली की जे कलाकार आसा पूण तांकां कलेक खंय तरी केव्हाच संदी मेळोंक ना त्या कलाकारांक आमी फुडें गेले. आमचो उद्देश इतकोच की आमी जेन्ना आमी फुडें सरता तेन्ना आमच्या फाटसून एक 30-40 लोक फुडें वयतात. म्हणजे आमी फाटीं सरत जाल्यार ते कलाकार फाटीं उरता. पूण आमी एक घेवन खंय तरी आमकां फायदो जातलो ह्या दृश्टीन वचना की आमकां आमचो मेन उद्देश असो आसा की आमी आमच्या कलाकारांक फुडें व्हरपाक जाय. आनी आमी जाय थंय आतां स्टेट लेवली जावं आमच्या पणजे जावं आमच्या आश्व्या सुद्दां आलो आसा आनी म्हापसा खूब थंय आमी भाग घेतलो. आनी अशें ना की ज्या जाग्यार आमी भाग घेतला थंय आमकां पयले जावं दुसरे हे प्रायज आसात म्हणजे अशा तयारीन. आनी तो सुद्दां आमी आमचो कल्चर जो आमच्या मोरजेंतलो जो आमचो पेडण्यान कांय कल्चर आसा तो कल्चर घेवन फुडें वयता आमी. जेणे करून जी ती मॅसेज आसा जी आमचो कल्चर ती आतां पळोवंक गेल्यार जेन्ना अशे शिगमो जावं खुबशे ट्युरिस्ट येतात
आमच्या देशातले असता विदेशातले असता पूण ही मॅसेज अख्ख्या देशान वयता म्हणजे की काय आमचो कल्चर आसा इसलो आमचो जो मोरजेंतलो जावं पेडण्यांतलो आनी हो कल्चर घेवन आमी फुडें वयतात. थँक्यू. बाबू तुझं नाव कितें? शिवराज उमाकांत. युवराज. कितवी शिकता तू? दुसरी. दुसरी. आणि तू आता गणपती कितें कितें करता गणपती खातीर? हुनीर बीन गाता. आणि गणपती केल्ले मरे तुवें एक धाकटे एक दोन. तू कोणा कडेन शिकलो तू गणपती करपाक ल्हान ल्हान? डॅडी डॅडी कडेन. कितले दीस जाले शिकता? खूप दिवस. पयली पासून शिकता. आणि स्कुलान वयता काय शाळेन तू म्हटलो दुसरेन न्हू? हो. आणि तू हे बी करता मरे वेशभूषा स्पर्धा मागीर ते हे आसूं कितें शिगमो आसूं कसली कसली केल्या तुवें वेशभूषा? पुलीस केन्ना तरी जाल्लो मरे तू? पुलीस हा नुस्तेकार जाल्लो. आणि कोण? आर्मी पुलीस. आर्मी पुलीस जालो? नेव्ही पुलीस. ओके येस. कितें? अनिल पावसकर. तू खंयच्यान आयला? हांव महाराष्ट्र सावंतवाडी तालुका. सावंतवाडी. कितली वर्सां करता तू हे मूर्त्यो? मी आता 4-5 वर्सां जाली हांगासर आता. 4-5 येता. कितें कितें मूर्त्यो करता तू कसल्या प्रकारच्यो? हे आता मातयेचे काम करता आणि फायबरचे बीन काम करता. फायबरचे मोल्ड घालपाचे, कास्टिंग करपाचे, फायबर पीस. हे खंयच्यान तू गायडन्स घेतला मार्गदर्शन कोणा कडल्यान? हे आता हांव पयलीं उसगांव फोंडा उसगांव त्या सायडीन आसलो. हां. मागीर हांव मांद्रा आसलो थोडे वर्सां. मांद्रे. तुळशी भरपाक बीन असलें काम करपाक फायबरचे बीन बुद्ध बीन करपाक. हां. हे आता चवथीच्या सिजनाक काम करता तू काय हेरा दिसांनी करता? ना हे आता गणपतीचे काम चवथीच्या दिसांनीच करता अशें. आणि मागीर कसले काम करता? मागीर आमी मुर्ते तयार करता फायबरचे. फायबर सिमेंट प्लास्टर करता. हो. तू कोणा कडले गायडन्स घेतले काम करपाक मूर्ती म्हण फायबरचे काम? हे आता गायडन्स म्हटलं हांगासर आता हे उमाकांत बोके पात्रांव मालक त्यांच्या कडसून घेतलेले आसा हे. ओके. आणि पयलीं उसगांव आसलो तेन्ना थंयसून मातशें हें घेतलां. आणि पयलीं कितें करतालो तू? पयलीं हांव घरा कडेन आसलो न्हू. 1999 सालान हांव गोंयान येयला. गोंयान येवच्या पयलीं कितें करी? गोंयान येवच्या पयलीं शिकतालो हांव. 10वी मेरेन शिकला. मागीर 2 वर्सां अशीच गेले हांव घरा कडेन कोणाचें काम करपाक. नाव कितें तुजें? युवराज पोके. तू केन्ना पासून करता हे मूर्त्यो? म्हाका आतां 9-10 वर्सां जातलीं. हयसरच करता काय? ना हयसरूच ल्हानपणा म्हाजो डॅडी करी मागीर ते शिकून आमी हयसर येवन मागीर हयसरूच आमी ट्रेन जाले. आता तू मूर्तीची कितें कितें कामां करता? हांव आतां फिनिशींग करता परत कितें बारीक अशें हें डिजायनींग बी तसलें करता. गणपतीत करता काय आनी कितें सरस्वती दुर्गा तशें कितें? हय तसो हांव येता हयसर सरस्वती परत दुर्गा बीन करता तेन्ना येता हांव. आनी कितें करता तू? कॉलेजीन वयता काय जॉबाक बी? ना सद्या हांव ग्रॅज्युएशन हालींच जालें म्हजें. सद्या जॉब सोदता हांव. आनी एग्रीकल्चर मेळ्ळो जाल्यार मागीर ही कला कितें करतलो तू? जॉब मेळ्ळो सुद्दां जाल्यार हांव हे कलेन आसतलो सोडचो ना कित्याक ल्हानपणा पासूनच हांव हयसून हे कला शिकला न्हू आनी म्हाका उमेद आहा की अशें गणपती करपाचें बी. कंप्लीट मूर्ती करूंक शकता हातीन? ट्राय करतलो म्हटल्यार तितकें जमना म्हाका. ट्राय करतलो ना अजून करूंक ना. कितलो टायम दिता तू हे मूर्त्यो करपाक? हांव आतां 6 वरां अशें दिता टायम. हय. आनी कितें मागीर हांचे कडल्यान तूं आतां मूर्तीकार आमचो उमाकांत पोके कितें मानधनची बी कितें तशी अपेक्षा आसता? ना तशें ना तशें कितें ना कित्याक एक कला हय तें शिकोंक मेळटा न्हू अशें आमकां कला. फाल्यां सगळें कोणी सांगलें एक गणपती कर म्हणून जाल्यार करूं शकता हांव अशें. म्हजें नांव अभिनय पवार. कितली वर्सां जाली तूं गणपती शिकता हांगा? म्हाका जाली आतां 7 वर्सां. 7 वर्सां. कितलो टायम दिता हे गणपती मूर्त्यो करपाक? म्हटल्यार हांव सकाळचो येता 9 ते 7 मेरेन करता. मागीर परत अशें आमचें प्रायवेट काम आहा ते कामार वयता. मागीर मूर्ती कशी कितें कितें करता ह्या मूर्तीचे कसले कसले काम येता तुका? हांव साशे भरता आनी गणपतीचे कितें हात तकले हात ते दसयता. आनी पेंटिंगेचेर आमचे कॉम्प्रेसर बीन चलयता. आनी मागीर कितें
चिंतला तुवें? ते आपले कामय करपाचे आणि हे काम सोडप ना, हे हांवें चिंतलां. हे आता फक्त गणपतीच करता काय आणि कितें करता? कसले मुर्त्यो करता? मुर्ते करता बारीक बारीक कितें आसले स्टॅच्यू बीन आसलेले ते करपाक येता हांवें हेल्प. तुमच्या घरान आनी कोण तशे करताले मुर्त्यो? ना. तू फक्त उमाकांता कडेन शिकपाक आयला? हय. सुरवातीक केन्ना शिकलो तू हांगा? तेन्ना 2017 येयल्लो. हां. तेन्ना कितें मातयेन हात घातले काय? माती लागता हातीक, मागीर ते चिकचिकीत लागली, मागीर कितें त्रास जातालो तुका? तेन्ना त्रास म्हटल्यार हात मातशे वयात येले बीन. हां. पयलीं स्टार्टींग अशें ते लोळयो करप आसले. तेजेर मागीर ते हात मागीर तितले सुट्टात, मातयेत बसता हात मागीर लोळयो करून करून. मागीर ते मोल्डिंग बीन आसता तेन्ना बरें पडटा. आणि चवथीच्या दिसांनी कितलो टायम दिता? चवथीचे लागीं पावले काय 4-5 दीस? मागीर कामाक गेले, आतां सकाळीं कामाक गेले जाल्यार रातचे येयले जाल्यार 3 जायसर रातचे रावता. रातची असता. दिसाचे आणि कसले काम करता? हय, प्रायवेट काम करता. प्रायवेट कामाक वयता. ओके, थँक्यू. हे तुजें नाव? माझे नाव साई संतोष गोवेकर. हां. तू केन्ना पासून हे गणपती करता? सो म्हाका आतां 5 वर्सां जाल्या एक गणपतीचें काम हांवें हातीन घेतलां. हांगारूच शिकता तू उमाकांता कडेन काय आनी खंय तरी शिकला? ना, उमाकांता कडेन शिकलो. आनी कितें करतालो तू पयलीं? पयलीं थंय म्हाजी लायफ कितली ना एज युजल काम घरा शिकपाचें न्हू. हांगार कितलो दिता टायम तू आतां हे गणपती करपाक? आतां लगभग ऑलमोस्ट म्हाका 5 वरां 6 वरां बीन दिवंक मेळटा, कित्याक आमकां मातशें प्रोफेशनल काम आहे. एक मुर्ती करतलो न्हू हातीन, ती आतां कितली फुटाची आसूंक शकता? की हातीन आमकां मॅक्झिमम 8 ते 7 फूट करूं येता, त्याच्या वयर आमकां करूंक मेळना. करूंक मेळना. ते 7 फूट करतलो न्हू मुर्ती जाल्यार कितले दीस लागतले? ऑलमोस्ट तांकां टायम दीत जाल्यार 12-15 दीस आमकां पुरो. 15 दीस पुरे. तेतून मागीर फॉर्म हे बी वापरचे पडना, साचो बी? ना. हो, सगळे हातीन. हय. आणि समज साच्यांनी वापर केलो जाल्यार? जाल्यार चडशे 8 दीस बीन पुरो, 8-2-3 दीस बीन पुरो. आतां म्हाका सांगा, गणपती म्हणटकणी खुबशे गणपती चिकण मातयेचे करूंक जाय, सरकारूय म्हणटा चिकण मातीक प्राधान्य दिया. पूण आयज काल गोंयांत तशे चिकण मातयेच्यो मुर्त्यो तशे अवेलेबल जायना सगळी कडेन, सगळ्या घराघरांनी. म्हणून प्लास्टर ऑफ पॅरिसच्यो मुर्त्यो व्हडा प्रमाणान गोंयचे भायले येतात. तांचेर कितें म्हणटा तुमी? ताचो परिणाम जाता ह्या मुर्तीकारांचे जे चिकण मातयेच्यो मुर्ती करता तेंचेर? ते परिणाम तो व्हडलोच जाता, कित्याक आतां POPचे आहा पळय ते आमच्या नेचराक मातसो एफेक्ट करता. आतां सगळ्याक आमचे गोंयांत पळोवंक गेल्यार खुबशे पोल्युशन आहात ते, आनी POP हाडून ते आमी आनीक पोल्युशन करपाचें ना. आनी सगळ्या मुर्तीकारांक इतलीच रिक्वेस्ट आहा की जाता तितले आपूण माती काम हातीन घेवचें. कितें करचें पडटलें आतां मुर्तीकारांक सुद्दां? फाटीं ह्या मुर्तीकारांनी काहीतरी पेडण्याच्या काय प्रमुख मुर्तीकारांनी CMाकूय मेमोरंडम दिला की चिकण मातयेचे मुर्त्योचेर निर्बंध घालचे. कितें करचें पडटलें मुर्तीकारांक? तेचो परिणाम जाता जे चिकण मातयेच्यो मुर्त्यो करतात ते? हय, परिणाम आसतात तेजो. आतां मेन म्हटल्यार मुर्तीकार आपलें काम करतलोच. मेन लोकांनी आपूण फुडें सरचें. जे मेरेन एज अ कस्टमर ते डिसायड करनात बाबा आपल्याक मातयेचो हाडूंक जाय, POP नाका, त्या मेरेन आमी कितें करूं शकना. आतां समज 5 फुटाची मुर्ती करतलो मातयेची जाल्यार ती हलकी जावंक शकना न्हू, आनी लोकांक ते हलके मुर्ती आनी व्हडले मुर्ती जाय. कितें पर्याय तेचेर? तेका पर्याय आतां सेकंड ऑप्शन आतां तेका इको फ्रेंडली आतां न्यू आमी हे काडला पेपराचे. ओके. पेपराचे हां. माती नाल्यार पेपर पेपर. ते बस ते POP बीन घेवन ते आमचे नेचराक खूब नुकसान जातलो. ते माती आणि पेपर मिक्स केल्यार कितले दीस लागता ती मुर्ती करपाक? समज 7 फुटाची 7 फुटाची 5-6 बीन दीस वयतले. आणि मागीर ते विसर्जीत करतना काय अडचणी पेपराक? ते काय हे ना, काय ना प्रॉब्लेम? ते काय प्रॉब्लेम ना जायना. ना.